Izaias 1. इजायासाच्या पुस्तकाचो पयलो भाग. ए. सिरो इफ्रायमिताच्या झुजा पयलीं केलोली भाकितां. माथालो. उजियास, जोथाम, आहाज आनी हेजेकिया ह्या जुडाच्या राजांचे राजवटेच्या काळार जुडासा आनी जेरुजाल्या विशीं आमोजाच्या पुता इजायासाक मेळ्ळोलें दर्शन. विंचलोली पोरजा आपल्या देवाक वळखना. आयक मोळबा, प्रितुमे कान दी, कारण सर्वेस्पोर उलयता. हांवें भुरग्यांक पोसलीं, तांकां ल्हान व्हड केलीं, पूण तीं म्हजेर कोलपोलीं. बैल आपल्या धोनयाक वळखता आनी गाडवाक आपले धोनयाचे खावणेची वळख आसा, पूण इस्रायलाक कित्याचीच वळख ना. म्हजी पोरजा कांयच समजना. कितें म्हूण पातकी राष्ट्र हें, गुन्यांवांच्या भारान चेपलोली पोरजा. नश्ट्या मनशांची संसत, खोटीं जाल्लीं भुरगीं, सर्वेस्पराक ताणीं सोडून दिलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवाची ताणीं बेपर्वा केली. ताका पाठ करून तीं कोट सोरलीं. तुमी पोत्तून पोत्तून कोलपोतात म्हणटोच अजून खंय म्हूण तुमकां मार घालतलो. मातें सगळें घायल जालां, काळजाचें सगळें बोल विरून गेलें. पांयां तोला थावन तकले पर्यान रोग बरें म्हणपाचें कांयच उरोंक ना. फकत घावे, जखमो आनी जिवी चोवना. कोणूच तीं धुयना, कोणूच तीं बांदिना. तेल लावन कोण तांची दूख हळू करिना. तुमचो देश ओसाद पडला, तुमच्या शारांचो उज्यान भस्म जाला. तुमच्याच दोळ्यां मुखार पोरखो लोक तुमची जमीन गिरासता. पळोवंक दिसता पोरख्यांनी केल्लें घोडटान सगळेंच निसणटोण. सियोनाची धूव जाली, दाकां मोळ्यांतले खोमटे सारकी, तवश्यां मोळ्यांतले झोंपडे सारकी, वेदो घाल्ल्या शारा सारकी. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परान आमचे मदल्या थोड्या जाणांक राखून दवरूंक नासलीं जाल्यार आमी सोडोमा सारकीं जावपाचीं, गोमोरा भाशेन आमी जावन वचपाचीं. नितीविरेत देवाची भोक्ती ना. सोडोमाच्या राजकारभार्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाच्या शास्त्राक कान दियात. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमच्या हिशोब नासलोल्या योजनांक म्हजे मुखार कसलें मोल आसा. मेंढऱ्यांचे ओम आनी पाडकुल्यांची चोरोब म्हाका नाका पुरो जाली. बैलांच्या, मेंढऱ्यांच्या आनी बोकड्यांच्या रोगताची म्हाका वीट येता. म्हजें दर्शन घेवंक तुमी येतात तेन्ना तुमच्या पांयांनी म्हजीं आंगणां मोस्तूंक कोणें सांगलां तुमकां? तुमच्यो धान्याच्यो निरोती भेटोवण्यो आनीक म्हजे मुखार हाडूं नाकात. तांच्या धुपाचो म्हाका कंटाळो येता. आमासो, सोनवार, जमाती, उत्सवांचो दोबाजो आनी बरोबर खोटेपण हें म्हज्यान सोंसूं येजो. तुमच्या आमासांचो आनी उत्सवां जात्रांचो हांव काळजांत थावन कंटाळो धरतां. तांचो भार म्हजेर पडला तो सोंसून म्हाका पुरो जालें. तुमी तुमचे हात उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. कितलींय प्रार्थना तुमी केली म्हूण हांव तुमकां कान दिवचो ना. तुमचे हात रोगतान भरल्यात. न्हांवन येयात, नितोळ जायात. म्हज्या दोळ्यां मुखावेलें तुमचें खोटेपण पयस काडात. आनी वायट करूं नाकात, बरें करूंक शिकात.
ज्ञानीत राखूंक वावरात, जुलूम सोंसतल्यांक धीर दियात, अनाथ भुरग्यांक राखात, विधवांक सांबाळात, यात उलोवन polleum-ia mhonntta Sorvespor. जरी पातकां तुमची lal-tambddim, तरी borfa vori zatoleat tumi nitoll-dhovim. जरी ती bhirondda सारकी kirmiji-tambddim, तरी kapsa vori zatoleat tumi tovim. हांव सांगता तें आयकूनची तुमकां खुशी आसत जाल्यार ह्या देसांतल्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात, पूण फितुरेन वायटूच करून रावशात तर तोर्सात तुमकां गिरासतली. खुद सर्वेस्पोर हें सांगता. जेरुसल्या पासत विलाप. एकदां विस्वासी शार पळयात कशें तें जालां. एक शिंदोळ बायल सियोन शार एकदां पूर्ण नितीचें आसलें. एकदां प्रमाणीकपण थंय आसतालें, पूण आतां थंय वसतात खुनी घातकी मनशां. तुजें रुपें कीट जालां, तुजो सोरो उदकाल जाला, तुजे अधिकारी फितूर जाल्यात, चोरांचे सामील भागीदार, एकलो फकत लोंच खावंक येशा. आपणाक दाना घेवचेंच एकलो चिंता. कोणूच अनाथ भुरग्याक नीत करून दिना. विधवेचे हक्क कोण राखिना. ह्या खातीर असो उलयता धोनी सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो बलिश्ट देव, पुरो तुमचें. म्हज्या दुस्मानांक हारोवन हांव समाधान जातलों. म्हज्या शत्रूंचो सूद घेतलों. तुजेर हांव म्हजो हात उबारूंक वेतां. तुका आकट्यांत घालून सगळें कीट भायर काडटलों. तुजे भितरलो सगलो मेळ काडून उडयतलों. मागां पोरी तुका नितीदार नेमून दितलों. पुर्विल्या काळजा पोरी तुका मंत्री दितलों. तेन्ना तुका म्हणटलीं, प्रमाणीकपणाचें शार, विस्वासी शार. सियोनाचें तारण न्याय नितीन जातलें. पातक रडटल्यांक दयाळायेच्या नितीवंतपणान सुटका मेळटली. फितुरांचो आनी पातक्यांचो बराबरूच इबाड जातलो. आनी सर्वेस्पराक सोडून वेतात तांचें निसंतन जातलें. झाडां रुखांची पुजा करतल्यांक शिडकावनी. तुमचे भोव आवडीच्या त्रेबींत रुखांची तुमकां लज दिसतली, आनी ज्या बागांचेर तुमचें ध्यान मोन आसलें तांचे पासत तुमी लोजेन बसतल्यात. कारण पानां सुकून गेल्या एका तेरेबिंता सारकीं, उदक नासलेले बागे सारकीं तुमी जातल्यात. पदवेदार मनीस जातलो सुकें लांकूड, आनी ताच्या हातांचें काम एक उज्याची कीट. दोनूय बराबरूच जळटलीं, आनी उजो पालोवंक कोणूच आसचो ना. देवाचें उतर हें.